तुमी सनसेटार एक नवो एक झाडां बिडां अशी लावन कितें वेगळेच हे केल्ले, ते बरे सक्सेसफूल जाला. तो पळय जो प्लॅन आशिल्लो ग्रीन लंग्स हो कन्सेप्ट हो फॉरेस्ट मिनिस्टर विश्वजीत राण्याचो कन्सेप्ट. ताणें तेन्ना आमचे कडेन जागो आपल्याक दी म्हूण सांगलो, आमी ताका सनसेटा वेलो जागो सजेस्ट केलो. तातूंतल्यान ताणें सनसेटाचेर येवन ती झाडां लायली, ताची कुयदाद 5.5 झाडां लायल्या, कुयदाद घेवपाचें सगळें काम ए टू झेड म्युनिसिपालिटी बरयता. ताणें चीफ कन्जर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट PCCFाकय सांगलां, कमल दत्ता म्हणटा ताका, की ती मातशी झाडां बरी जाता इतलें पळय. ताणें डायरेक्शन दिल्लें आहा सगळ्याक, कित्याक समज एक पेड्ड्यार जालें किंवा मेलें रोखडें दुसरें रिप्लेस करा, अशें अशें करून ते मेनटेन करता. म्हाका खात्री आहा की ते तो कन्सेप्ट सक्सेसफूल जातलो, ह्या बद्दल दुबाव ना. आनी आनी अशें कशें झाडां लावपाचो प्लॅन बी आसा ना सद्या? ही पयलीं वयर सरली, मागीर पळोवया. आनी कितें आसलें आनी खंय लावपा आसलें लावपा. तो आमचो न्यू हायवे बांदला थंय सुद्दां झाडां अशीं लायल्यार बरें जातलो, हळू हळू जावपा जाय कन्सेप्ट करतले.